A major water pipeline burst at Bendwara in Sanguem led to the wastage of thousands of liters of water, raising serious concerns over the poor maintenance of old pipelines by the Drinking Water Department. Locals alleged that the incident occurred due to the department's failure to replace aging pipelines and carry out proper repair work. Residents said similar leakages and pipeline bursts have been reported earlier at several locations, but despite repeated complaints and media reports, no permanent solution has been implemented. हांव आसा सांग्यार आनी सांग्यार जो बेंडवाडा जो पुलाचें काम चालू आसा थंय मेन पायपलायन फुटलेल्या कारणान सगळ्याक पावस पडटा तशें उदक सगळ्या पसरलेलें आसा. आतां पळोवंक शकतात अजुनी पर्यंत हें उदक जें आसा हें व्हांवत आसा. तरी सुद्दां डिपार्टमेंटाचे लोक जे आसा हे येवन खंय तरी बंद करपाचें या सारकें करपाचें काम तें आसा हें अजुनी पर्यंत करपाचें स्टार्ट जालें ना आनी कितलेशेच हजारांनी लिटर उदक जें आसा हें अजून पर्यंत वाया वचत आसा. आतां पळोवंक शकता सगळे कडेन हें उदक जाल्लें आसा आनी तशें रस्त्यारूय उदक साठलेलें आसा. आतां हांगचे आमदार जे आसात हेच ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर आसा तरी सुद्दां अश्यो आमी दाखयले पेपरांनी की एक वार्डाक 8 पायपलायनी ज्यो आसा ह्यो फुटलेल्यो आसा त्यो रिपेर करपाक जाय पूण अशें कांय ते रिपेर करपाचें काम जालें ना. पूण आतां मेन पायपलायनी ज्यो खूब पयलींच्यो ओल्ड आसा आनी त्यो वारंवार फुटत आसतात त्यो रिपेर करपाची गरज आसा पूण तेंय बी कांय करपाचें चालू ना. तशेंच रिप्लेस करपाचें काम चालू ना. सो आतां ऑलरेडी हें जें उदक आसा हें वेस्ट गेल्लेंच आसा पूण खंय तरी ह्यो ज्यो पायपलायनी आसा पयलींच्यो पायपलायनी आसा ह्यो रिपेर करपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified. मामा पैसे काढ. अच्छा घे. This is business. दीदी खेळ. Don't act over smart. दीदी पैसे दी. घे म्हाका बेजार आयलो. Your turn, daddy. Yes, daddy पैसे काढ. आता आणि किती असं तुझ्याकडे असा मरे किती आहे गोल्ड. तू छान भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. Only at Uras Jewelers.